खरें एज्युकेशन म्हटल्यार कितें. जेन्ना आमी पयलीं एक शिक्षक पळयताले पयलींचे पळय ते एक वेगळे आशिल्ले. तांकां एक वेगळेच एंगलान पळयताले, वेगळेच अर्थान तांकां घेतले वयताले. जशें तुमी म्हटलें पळय एक मान सन्मान वेगळाच दिताले. आनी आयज तोच लेवलाचो मान सन्मान चड मेळना. आतां म्हाज्या लेवलचे जेन्ना जेंच्यांनी बी ए केले, फुडें शिकले आनी ते खंयसर वयतात खबर आहा, तांकां त्या लेवलान पयलें वचनात. तूं येयला मरे बस रे, बस बस हांगारूच बस. ते रिस्पेक्टूच हांगा जागो मेळना. तर एक्चुअली हो शिक्षकाचो अर्थ कितें किंवा एक खरें एज्युकेशन म्हटल्यार कितें? आता एक खूप महत्वाचा प्रश्न. शिक्षक कोण? फक्त तुका जॉब मेळ्ळो म्हणजे तू शिक्षक जायना. शिक्षक जावप म्हणजे म्हाका दिसता म्हणजे इंग्रजी शब्द वापरून जर सांगपाचें जाल्यार शिक्षक ही नोकरी न्ही, ही सर्वीस न्ही, इट इज अ मिशन. आणि मिशन तू तेन्ना घेता ते केन्ना सोंपो ना. बरोबर. आणि ते 24 वरां चालूच असता. ते खातीर शिक्षक जर जातलो जाल्यार तू हें मिशन म्हणून घेवपाक जाय. सगळ्यांक 8 वरांची 5 वरांची 6 वरांची ड्युटी सोंपली काय म्हाजें काम सोंपलें अशें जर हांव म्हणटा जाल्यार हांव शिक्षक न्ही. हांव शिक्षक म्हणून म्हाज्या विद्यार्थ्याक 24 वरां अवेलेबल आसपाक जाय. तो खरो शिक्षक. दुसरें सिलेबस शिकवप म्हणजे फक्त शिक्षक न्ही. म्हणजे आयजकाल जर पळोवपाक गेलें जाल्यार तूं सिलेबस आनी इतले व्हिडिओ तुका आसा तूं ऑनलायन सुद्दां सगळ्यो गजाली शिकूं शकता. बरोबर. खूप कठीण कितें आसा अशें ना. पूण म्हाका दिसता शिकयतना आमी भुरग्याक फक्त ती कितें कविता आसा, कथा आसा आनी कितें आसा किंवा समीक्षा आसा ते शिकयना. त्याच्या बरोबर तो मनीस म्हणून कसो बरो जातलो आनी हो जो शिकयता तो खरो शिक्षक. म्हणजे तो भुरगो भायर गेल्या उपरांत म्हाज्या जो हातांतल्यान भुरगो भायर वता ताका आतां सर्वीस मेळटली काय ना हें हांव 100% सांगूं शकना, कित्याक ते आज कोणूच सांगूं शकना. बरोबर. पण तो मनीस म्हणून उबो रावतलो काय ना. आनी तो जर हांव ताका सक्षम केलो आनी जो कोण सक्षम करतात म्हाका दिसता तो खरो शिक्षक. आनी ज्ञान त्याच्या मेरेन पावप. म्हणजे कशें आसता ज्ञान आसता पण ज्ञान तुज्या मेरेन पावपाक जर जाय आनी ते बेश्टे सांगून पावना. शिक्षक आनी विद्यार्थी याच्यात एक नातेसंबंध निर्माण जावचो पडटा आनी तो करचो पडटा. आनी तो नातेसंबंध तूं आतां उदय जे म्हटलें ते म्हणजे आयच्या शिक्षकांक थोडे मान मेळना अशें जे आसा तेचें कारण कशें आसा जाणा. शिक्षक